नमस्कार, हांव प्रसाद प्रभुगांवकर, मुरगांवचो रहिवासी, एक शिवप्रेमी. तुमचे सगळे जे हांगासर जितले आयकतात तांच्या कडेन हांव एक मागणी मागता. खरें म्हटल्यार आयज अभिमानाची गोश्ट आसा की हांव ह्या मुरगांवान उबो आसा आनी ज्या जाग्याचेर तुमी पळयतात म्हज्या देगेक एक सुंदर अशी शिवप्रेमींनी शिवछत्रपती महाराजाची मुर्ती हांगासर घातलेली आसा आनी ती 19 तारखेक ताच्या अनावरण जावपाचें आसा. एक अभिमानाची गोश्ट आसा, कारण कशें आसा की आमचे ह्या मुरगांवान एक कांयच नाशिल्लें, म्हणजे शिवछत्रपती जावं कितेंच, म्हणजे आमचे किल्ले आसा, थंय किल्ले आसा, एक धरोहर आसा, आमकां किल्ल्याची धरोहर आसा. आमी वर्साच्या वर्सा 19 तारखेक 19 फेब्रुवारीक आमी शिवजयंती त्या किल्ल्याचेर मनयतात आनी आमकां खबर आसा तो किल्लो सुरवात जावन सारको सकयल भाटा मेरेन वयता असो बऱ्यांतलो बरो किल्लो आसा. पूण आमकां हांगासर मुर्ती नाशिल्ली. ह्या शिवप्रेमींनी हांगासर ही मुर्ती घातिल्ली आसा. आमकां एक अभिमानाची गोश्ट आसा की हांव ह्या मुरगांवान रावता, ह्या सड्याचेर रावता आनी बऱ्यांतली बरी सुंदर मुर्ती जिचें अनावरण जें आसा 19 तारखेक जावपाचें आसा. पूण तातूंत एक अडखळ येता, ट्विस्ट येता. तुमकां सांगता, आयज आमी ज्या जाग्याचेर ही मुर्ती ह्या शिवप्रेमींनी घातलेली आसा त्या जाग्याचेर आपलो हक्क दाखोवपा खातीर ही MPA, म्हणजे पयलींची MPD, आतांची MPA आयिल्ली आसा. आमी तुमकां एकूच सांगता, ही MPA जी आसा पळय ही स्वर्गांसून पडोंक ना. हांगासर तुमकां एकूच सांगता, ज्या जाग्याचेर ह्या शिवप्रेमींनी ही मुर्ती बसयलेली आसा ती जागा जी आसा पळय ही केन्नाच यूज नाशिल्ली. थंय हाडून कचरे उडयताले, कितें उडयताले. आयज त्या शिवप्रेमींनी ती जागा सुंदर केलेली आसा, बरी नितळ केलेली आसा आनी त्या जाग्याचेर एक सुशोभ अशी मुर्ती, शिवछत्रपतीची मुर्ती थंय घातिल्ली आसा. पूण कितें काय म्हटल्यार आयज ही MP जी आसा, MPA थंय येवन दादागिरी करता. ते मोबायल तुमकां घालपाक दिवचें ना, म्हणजे वयता थंय दादागिरी ह्या MPAची जाल्लेली आसा. तुमकां एकूच सांगता, आयज तुमच्या फुड्यान हो हांगासरलो माटो दिसता, आमचो मुरगांवचो राजा. थंय गणपती पुजताले, ती गणपती पासून तांच्यांनी तो माटो पासून काडपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां एकूच सांगता, थंय मारुतीचें देवूळ एक नवें बांदलेलें आसा, थंय पासून तो आपलो हक्क सांगता. अरे ते सोडात, ही बायणाची बीच आसा, ती बायणाची बीच आपली म्हणटात. म्हणजे वयता थंय जेटीचेर घरां जी बांदलेली आसा ते 3-3, 4-4 पिढयो जाल्लेल्या आहा, ती जागा जी आसा ती आपली म्हणटा. हार्बरची घरां थंयसर म्हाका दिसता कितलेशेच पिढयो जाल्लेल्यो आहा तेंच्यो, ती जागा आपली म्हणटा. म्हणजे वयता थंय हे हात दवरता ते म्हणटा आपली जागा म्हणटा. हे कशें जातलें? तुमकां एकूच खबर आसा की शिवछत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे आराध्य दैवत आसा. ह्या दैवताक आमी हांगासर पुजपा खातीर 19 तारखेक आमी हांगा मुर्ती बसयलेली आसा. हांव इतलेंच सांगता, समस्त मुरगांवकारांक हांव एक आव्हान करता की ही जी मुर्ती आसा आनी ही शिवछत्रपतीची मुर्ती जी आसा ही बसोवपाक तुमच्या सगळ्यांचो सहकार्य जाय आमकां. कारण कशें आसा की MPA खंय येतली आनी सांगतली की ना हांगासर करपाक जायना, थंय करपाक जायना, आमकां मुतपाक आनी दुसरें करपाक तेंचीच परमिशन घेवची पडटली. म्हाका दिसता की आमकांच धांवडाक आसून तशें जाल्यार. अरे तुमचो कितलीं वर्सां जालीं, तुमची कितलीं वर्सां जालीं आमी हांगासर कोल घेता, तुमचं कितलीं वर्सां जालीं आमी आयर्न ओर घेता. हे सगळें आमी सोंसून पासून आमी म्हणटा ज्या आमच्या छत्रपतीन ह्या मुघलाचे सुटका करपा खातीर, हे देश स्वतंत्र करपा खातीर भाग घेतलो, ते आराध्य देवताक आमी हांगासर पुजपाक वयतात. तरी पूण तुमचे हे आसा हांगासर आडकाठी हाडटात. हे जावचें ना, आमी खपोवन घेवचें ना. तुमकां एकूच सांगता, समस्त गोंयकारांक आनी आमच्या मुरगांवकारांक एक विनंती आसा की तुमी हे शिवछत्रपतीचं अनावरण जावपाचें आतां सगळ्यांनी आमकां सब्जेक्टचे संस्थापक, ज्याच्या खातीर देव देवाऱ्यान आहा आनी कळस देवळाचेर आसा, अंगणात तुळस आसा, अशें आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती फाल्यां आसा. आनी आमकां सगळ्या मुरगांव वासियांक आनंदाची गोश्ट आसा की सगळे शिवप्रेमींनी हांगासर फाटल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांची अश्वरूढ मुर्तीचें अनावरण फाल्यां जातलें. ह्या खातीर सगळे आनंदीत आसा. अनेक वर्षाचो आमचो इच्छा आसली ती हांगासर जाता. हांगासर संभाजी महाराजांचो किल्लो आसा. पूण एक आतां अशें लक्षांत येता की हांगासरली MPA, आदींची MPD हेका विरोध करता आनी अशें आयकपा येला की लोकांक नोटीस धाडटा आनी कितें कितें करत आसा तें आमकां पडलेलें ना. आमी MPAचे अधिकारी हांकांय विनंती करता की फाल्यांच्या ह्या राज्य उत्सवान तुमी शामील जाया. कारण की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आदर्श आयज जे तुम्ही बोटी हांगासर चलयतात तेजे जनक सुद्धा छत्रपती शिवाजी महाराज अशें म्हणटात. आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांचे जे कार्य आसा, महिलांच्या बाबतीत आसत, भुरग्यांच्या बाबतीत, सगळ्या जाती धर्मांचे आसत, छत्रपती शिवाजी कार्य हे थोर आसा. आणि जे कोण विरोध करता MPA, हो जागो कमी पडला काय कितें आमकां कोणाक खबर नासलो. हो जागो इट्स अ ओपन एरिया, ब्लॅक स्पॉट असलो. अनेक वर्सां
तो क्लीन करप प्रयत्न झालो. आतां खंय तरी आमच्या कडेन 5 पैसे जमोवन आमी ही मुर्ती हांगा हाडल्या. फाल्यां जें अनावरण आसा MPAचो कोळसो जावं आयर्न ओर जावं सगळं आमी खाता. MPTचो ग्रावंड तुमी काबीज केला, लोकांच्या घरांक नोटीसी येता, रस्त्यांक. अरे महाराजांच्या पुण्यकारा खातीर 50 स्क्वेअर मीटर 100 स्क्वेअर मीटर जागो तुमकां कमी पडलो काय कितें? हे आमचे शिवप्रेमी कदापि सहन करचे ना. फाल्यां ह्या मुर्तीचें अनावरण जातलें. आमी सगळ्या शिवप्रेमीक वास्कोचे आसत, मुरगांव, दाबोळी, कुठ्ठाळी, गोंयभरच्या सगळ्यांक आमंत्रण दिता की ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मुर्ती कडेन आमी येवया आनी फाल्यां हेचें अनावरण जातलें. आनी हेका आमी जबाबदार ना, आमी शांतीप्रिय आसा. महाराजांची मोठी मिरवणूक येतली आनी हेचें अनावरण जातलें. सगळ्यांक विनंती करता, MPAक विनंती करता, हेका विरोध तुमी करचो न्ही. कारण की शिव छत्रपतीक सकाळी उठून जेन्ना आमी वयतले महाराजांची मुर्ती पळयतले प्रेरणा जातली, एक जागृताय जातली आमच्या युवकांच्या मदीं. म्हणून आमी सगळ्यांनी ही मुर्ती हांगासर फाल्यां अनावरण जातलें. छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. आमचे समस्त मुरगांव शिवप्रेमी हांच्यांनी एक कल्पना केली की हांगा ह्या सड्याचेर की छत्रपती आमचे गोब्राह्मण प्रतिपालक हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराज यांची मूर्ती स्थापन करपाची यांची कल्पना म्हाका आयकून खूप बरी दिली. पण सकाळी म्हाका बातमी ऐकली की MPA हांगासर धाड घालता म्हणून, आमच्या सपनांची राख रांगोळी करूंक सोदता म्हणून. तेन्ना समस्त शिवप्रेमी सारखे तळपायाची आग मस्तकाक पेटल्या भशेन सगळे एकठांय जाले. आनी हांव सांगूंक सोदता हे MPAक, तुमी खंय वयता ती दादागिरी करतात, तो अन्याय तुम्ही बंद करात. आनी आमच्या मुरगांवचो राजा हांगासर आशिल्लो तो मोडपाचो प्रयत्न केल्लो. तो आमची गणपती बाप्पाची लाडक्या गणपती बाप्पाची मूर्ती पुलीस स्टेशनाचेर हाडून दवरलेली. हिंदू चाळव नंतर कितें जाता. आनी ह्या आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजांची पावन मूर्ती ह्या सगळ्याचेर येता म्हळ्यार तरणाट्यांच्या भितर एक आदर्श निर्माण जाता. आयज 18 फेब्रुवारी, फाल्यां 19 फेब्रुवारी आनी प्रत्येक 19 फेब्रुवारी म्हळ्यार शिवजयंती. प्रत्येक हिंदूंच्या भितर श्वास आसा तो हर हर महादेव म्हणटा आनी जय छत्रपती शिवाजी महाराज की जय म्हणटा. हर हर जय भवानी म्हणटा. आणि तो हिंदू आज चाळवतो ना तर कोण चाळवतलो? त्यांच्या भितरल्या काळजाक तेंच्यानी धक्को दिल्ल्या भशेन दिसता की हांगा ही मूर्ती मोडपाचो तेंच्यानी प्रयत्न केला. तो आपली प्रॉपर्टी म्हणटा ते चुकीचें म्हणटा. आणि सगळे हिंदूंक आव्हान करता की हेजो निशेध चला ते MPAचो, ते MPAचेर आमी निशेध करया म्हणून. तर फाल्यांचो दीस आसा तो खूब आमकां अभिमानाचो आसा, कित्याक की फाल्यां शिवजयंती. छत्रपती शिवाजी महाराज ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजाक लागून आयज सगळं हिंदुत्व जागृत आसा. आनी आयज गोंयभर हिंदुत्व देवळां दिसता ती फक्त छत्रपती शिवाजी महाराजाक लागून दिसता. आयज खंयसर ना खंयसर तरी आमकां बीन दिसतालें की आमच्या मुरमुगांवान छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्ती स्थापीत जाल्लेली जाय आसली. पूण आयज तो विलक्षण क्षण येयल्लो आसा आनी तो फाल्यां आसा. सगळ्यांक हांव सगळ्यां कडेन मागता की फाल्यां इनोग्रेशन आसा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवपाचें. शिंदे मुरगावची रहिवासी आहे आणि उद्या 19 फेब्रुवारी शिवजयंती आहे. तर शिवप्रेमींनी इथं मूर्ती बसवण्याचं काम केलेलं आहे. तर त्याचं उद्या अनावरण आहे. तर ज्यांना शिवाजी महाराजांविषयी आस्था आहे, प्रेम आहे किंवा अभिमान आहे, त्या सर्व लोकांना मी विनंती करते की सर्वांनी इथं यावं आणि हा उद्घाटनाचा जो सोहळा आहे ना तो आपण सणामध्ये साजरा करूया. शिवाजी महाराज हे एका जाती धर्माचे किंवा एका पंथाचे हे नव्हते, तर सर्व जाती धर्मातल्या लोकांना घेऊन त्यांनी हिंदवी स्वराज्याची स्थापना केलेली होती. आज म्हणजे फाल्यांची आमची स्थापना जातली शिवाजी महाराजांची, त्या खातीर 2 शब्द उलोवच्या खातीर म्हणजे ही जर जागा तुमी जर एक 8 वा 15 दीस पळयली आसतली जाल्यार जागा एकदम घाण आसली, एकदम अनयुजेबल आसली. हे आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी मेळून हांगासर एक स्थापना करपाची म्हणून शिवाजी केला आनी तेंच्यांनी क्लीन करून फाल्यां ही बसोवपाची म्हणून एक संकल्पना केला. कडेन आतां मदींच 8 गाठी हाडून हे कितें कितें करीत आसा जाल्यार आमी ही मुर्ती बसोवपाची आयचो आनी कालचो विचार नासलो. हो विचार ऑलमोस्ट 10-12 वर्सां जाली हे आमच्या मंडळाच्या हेंच्या मनान आसलो. 10-12 वर्सां हांगासर बसोवप ही मुर्ती कित्याक बसोवपाची जाल्यार आतां पळय हांगासर एक आमचो फोर्ट आसा. फोर्ट आमचो एक संभाजी महाराज बी येवन गेले म्हणून असो एक इतिहास सांगता. आणि हो फोर्टाचो जर इतिहास पळयलो जाल्यार ऑलमोस्ट 1737 त्याच्यान आणि मागीर परतून पोर्तुगान काबीज केलो. परतून मागीर आमी काबीज केलो म्हणजे मराठा समाजान मराठा हे जे आसले वॉरियर्स तेंच्यांनी काबीज केलो आणि असो तसो इतिहास आसा. आणि त्या खातीर हेंच्यांनी एक संकल्पना केली की आमी एक शिवाजी महाराजाची मूर्ती खंय तरी बसयतले आणि ही जागा आमी पळोवन ऑलमोस्ट एक 16-17 वर्सां जाली ही संकल्पना आसा.
मुर्ती कित्याक बसोवपाची जाल्यार आतां आमी सकाळ फुडें कामाक वयतले जाल्यार आमी शिवाजी मुर्तीचे पळोवन एक आमकां एक स्फूर्ती येता म्हणजे ह्या शिवाजी गडाक आमी कितें कितें बरे विचार घेवपाचे त्या खातीर मुर्ती बसोवपाची अशें आमचे विचार आसले. मागीर आनी मुर्ती कित्याक बसोवपाची जाल्यार शिवाजी महाराज जी स्वराज्य स्थापना केल्ली ती स्वता खातीर करून नासली तर ती सगळ्यां खातीर केली म्हणजे सगळो एक समाज आसा तांकां सगळ्यांक एकवट सगळ्यांक करून घेवन वचपाचो अशी ती संकल्पना आसली आणि तेच हे आमच्या भुरग्यांनी हे करून जे फाल्यां जे आमी 19 तारीख जी स्थापना करतले ते त्या लागून जे कोण जे आडकाठी हाडटा तेंच्यांनी बरें तेचेर विचार करचो आणि आमकां हेच्या बद्दल म्हळ्यार सहकार्य करपाचें सगळ्या आमच्या मुरगांव वासियांनी हेच हांव डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय. आयज खूब अशी गर्वाची गोष्ट जाल्ली आसली की आमी हांगा आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजचे प्रतीक आमचे एकात्मिकेचे प्रतीक आणि आमचे म्हाका दिसता मुरगांवच्या अस्मितायेचे प्रतीक म्हणून आमी हांगा एक मुर्ती स्थापना करपाक ठरयल्लें आसा. फाल्यां शिवजयंती आसा पूण अशें आयकून आयलें आसा की खूब अशे आडमेळी करपाक खूब जाणांनी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हाका दिसता छत्रपती शिवाजी महाराज हो हें आमचें आराध्य दैवत आसा आणि सगळी कडेन महाराष्ट्रानच न्ही तर गोंयभर आमच्या शिवजयंतीक शिवाजी महाराजाक आमी खूब मान्यता दितात तांकां एक आदर जो आसता तांचो एक रिस्पेक्ट आसा आणि अशा हे देवतेची मुर्ती हांगा स्थापन जावप म्हणजे म्हाका दिसता मुरगांव वास हें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी ही प्रतीक जावन एक निर्माण जावपाक एक बरें व्हडलें कार्य अशें आमी फाल्यां ठरयल्लें आसलें. पूण म्हाका दिसता थोड्यांक हें गरज ना अशें दिसता. शिवाजी महाराज हे सगळे जनजातीक घेवन फुडें व्हरचें एक प्रतीक आसलें एकात्मिकेचें प्रतीक आसा आनी म्हाका दिसता हे जी मुर्ती स्थापना आसा ती जावपाकच जाय. म्हाका ते सगळे सडेकारांनी मुरगांव वासियांनी एकत्र येवन हाज्या खातीर सपोर्ट दिवपाक जाय आनी म्हाका दिसता हें जालें जायत जाल्यार आमकां एक मुरगांव एक व्हडली एक शान आनी एक बरी गर्वाची गोश्ट आसता. हुणसेकर सड्या वयलोच एक शिवप्रेमी जे फाटल्या 10 वर्सांसून हांगा शिवजयंतीचो उत्सव साजरो करता. इतिहासांतली एक धाकटीशी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार की व्हडलोसो काळ जो इतिहासान आसलेलो तो आमकां ब्रिटिशान गुलामगिरीन दवरलो आणि त्या काळान क्रांतीची एक मशाल घेवन लोकमान्य बाल गंगाधर टिळक हिणी 2 उत्सव साजरे करपाचो निर्णय घेतलो जे सार्वजनीक आसतले. पयलो म्हटल्यार गणेश उत्सव आणि दुसरो म्हटल्यार आमची शिवजयंती. आता आमी हो काळ पळयता तितून फाटल्या दिसांनी MPA ह्या मुरगांवच्या राजाक सुद्धा त्रास करता आणि आता शिवजयंती उत्सवाक त्रास करपाक लागून फुडें सरता. तर म्हाका दिसता की ती एकवट करता पळय त्या एकवटीक हेंचो नकार आहा. ती एकवट जी जाता सगळ्या शिवप्रेमींची सड्या वयरसून न्हू तेका हेंचो कंप्लीट विरोध आसा. तर आमी पळयला की शिवाजी महाराजाच्या काळान शिवाजी महाराजाक स्वता फादर ऑफ नेव्ही म्हटलेलो आहा. तर आयज ह्या तटाच्या बंदराचेर जो शिवाजी महाराजाची मुर्ती उबी रावता तर ह्या सगळ्यांक ह्या गोष्टीचो आनंद जावपाक जाय पूण हे मान्य करपाक तयार ना. सो हांव हे सगळ्या शिवप्रेमींच्या वतीन तांकां सुद्धा निवेदन करता की फाल्यांची जी भव्य मिरवणूक आहा फाल्यांचो जो भव्य सोहळा आहा तांकां तुमी सगळ्यांनी उपस्थित लावन शिवविचार आणि शिवतेज हेंचे सगळ्यांनी स्मरण करपाचें. खरेंच बरें दिसता की आयज आमकां वास्को शारान आमच्या सड्यार भागान आमकां खंय तरी एक शिवाजी महाराजांची मुर्ती दिश्टी पडटा. ही आमची एक सिनियर सिटीजनांची एक आशा आशिल्ली की एक सड्यार भागात एक खंय तरी शिवाजी महाराजांची मुर्ती जावची म्हणून. पण आयज खरीच आमी यूथ खंय तरी लकी आसा की आमकां सड्यार एक मुर्ती पळोवपाक मेळटा आणि हांव सगळ्यांका फाल्यां मुरगांवचे आमचे सगळे लोकांक सांगूंक सोदता की फाल्यां सगळ्यांनी येवचें भायर सरचें आणि आमच्या शिवाजी महाराजांची मुर्ती इनॉग्रेशन करचें. हांव कितें म्हणटा की 3 वर्सान म्हाका कांयच कळना की हांगासर कितें चल्लां MPA खंय वयता थंयसर म्हणटा हें करतात धुमशाणां करतात. म्हाका कोला खातीर आमी आतां फाटल्या दिसांनी आमी हें केल्लेलें कोल पोल्युशन जाता म्हणून. तर आयज हे MPT लोकांची घरां मोडपाक दुसरें म्हणल्यार खंयचे वाटे आहा ते वाटे हे करतात आडयतात. MPTची कितें चल्लां तेंच कळना आमकां. वयता ते दादागिरी तेंची. आयज आमचो शिवाजीचो पुतळो आमी हांगासर बसयता थंय तेंची दादागिरी. म्हाका दिसता CMान हेचेर सारकी दखल घेवपाची आनी हेंचेर जे MPA हे दादागिरी करता तेचेर मातशें करपाक. कित्याक जेटी वयल्या लोकांची घरां मोडपाक पावले आमची बोगद्या वयली पावले हर्बरची ती पुर्तुगेज टायमाची घरां ती घरां मोडपाक पावले कळ्ळें. पूण म्हाका दिसता हे MPA आहा पळय कोण तरी हांकां आमचो पॉल्युशन एक्स पोल्युशन बी कोण तरी हांगा शामील आहा आनी हांकां खंय ना खंय आमकां खंय तरी डिस्टर्ब करपा खातीर म्हाका दिसता हें करता. कित्याक फाटल्या 15 वर्सान कसलेच प्रॉब्लम जायनासले. आतां ते 2-3 वर्सांनी आमकां हे प्रॉब्लम जावपाक लागला.
हो जे MP बसला पळय तेका आमी म्हाका दिसता आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी भायर सरून तेंचेर कितें तरी एक उपाय करपा जाय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.